मोगाळ पापा पयटा न्हू हांव फादर जोनस हांव एसिस्टंट टू द पॅरिश प्रिस्ट कारान जालें आनी आयज आमच्या आस्कारनी रुजाय सायबिणाची परब आमी समारोपता 9 दिसांची अत्मीक तयारी करून आयज फेस्त कशें आमी समारोपूंक कारांजालेची भावा भयणां एकठांय जाली तर आयज आमी विशय नियाळ केला सायबीण माय भाशेन आमचे मिसांव आख्खे रोचणे कोरगोटूंक आदार सायबीण मायांक तर सायबीण मायचीच देख घेवन दर एका दिसा रोजराचे पोंद आमच्या हातांत घेवन जेजू लागीं मागणें करून ताची खोशी आमच्या जिवितांत पाळून आनी ते खोशे प्रमाणे जिवंक आयज सायबीण माय आमकां आपयता तर सायबीण मायची कृपा आनी बेसांवां सगळ्यांक तुमचेर ह्या फेस्ताच्या परबेक दिसा मागता देव बरें करूं गॉड ब्लेस